प्रितीच्या भयणी बाबांनो, मानवंत आज्ञानाचे 98व्या पुण्यतिथीची तयारी आमी करता। आयज नोव्हेनाच्या 8व्या दिसा ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक तुमकां माय मोगाचो येवकार। आयचो विशय कोस्टांनी जेजूक एकवटून रावन बरवशान जिविताची यात्रा करूया। आयचो दीस पिडेवंतां पासून भेटयला। आमच्या जिवितांत पिडा कोस्ट आयलोले पळोवन आमी भियेता, बरवसो शेणो जाता, देवाक शिंटाव आनी निराशीपणान जियेता। जेजून आपल्या जिवितांत आयलोल्या कोश्टांक काळजीदारपणान फुडो केलो। आपल्या कुसाक ताणें वेगयलो आनी कोश्ट मरण सोसून तो पुनर्जीवन जालो। जेजूच्या कोश्टा मरणा आनी पुनर्जीवनपणांत आमकांय वांटो आसा। कोश्टांनी जेजूक आमी एकवटून रावली जाल्यार ताचे बरोबर आमी पुनर्जीवंतूय जातले। सगळ्या पिडेवंतांनी आपल्या कोश्टा दुखांनी जेजूच्या कुसाचेर नदर मारून गोठाय घेवंक तांकां बापाचो आदार ह्या मिसा बलिदानांत मागुया। आमच्या पातकांची ओळख घेवया। देवा लागीं, गोच्छा लागीं, बाब भयणां लागीं भोगसणे मागुया आनी मोगान एकामेकाक आमी भोगसणे दिवया। म्हणुया, हांव पातकी सोड पडलेल्या देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो दुनिया चड शांता मनाची दोन नरकांत चलून वायट आदारून नरक सोडून हांवें जायती प्रार्थना केल्या। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। ह्या पासवाक सदांच सांबाळून घे सगळ्या लोकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सजल्या देवा लागीं विनवणी करता। सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसूं आनी आमकां सगळ्यांक शासनाच्या जिविताक पावूं। आमेन।
प्रार्थया. सोर बलिश्ट देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान आमचे कोश्ट आपणाचेर घेवन कोश्टांचे मोत आमकां उगडून दाखयले. पिडेन कोश्टवलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमची प्रार्थना आयक. दुखींत आनी पिडेंतूय आपूण सुभागी म्हूण ओळखून जेजू बरोबर संवसाराचे सोडवणे खातीर सोंसणीकायेन आनी मोगान आपले कोश्ट भेटूंक तांकां कुलपागी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांत. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. आमी आयकलां तें कोण सत मानीत आनी सर्वेस्पराचें बोड कोणाक कोडीत जालां. आमचे मुखार मुडांतलो उपजल्ल्या फांट्या सारको तो वाडलो. सुके कुड्डे जमनींतल्या पाला सारको. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना. आमचे दोळे ओड्डून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश्ट दोगड भोगलोलो. जाचे मुखार आमी तोंड दामता तसलो एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हणल्यार आमचे कोश्ट ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाच्योर घेतल्यो. कोड फुटलोलो देवान कास्त लायलोलो आनी सकला उडयलोलो. अशें आमी ताचे विशीं चिंताल्या. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विडलो. आमच्या पातकांच्या बारान तो चिड्डलो. ताचेर कास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेटले. कोश्टां दोगडांनी ताका चिड्डून सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवच्याक तो भेटोयत जाल्यार आपल्या दायजांक पड्योवंक ताका फावो जातलें. लांबाक तो बगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी शांती पावतली. ताच्या आत्म्याचे वडवडे सोंपल्या उपरांत ताच्या उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगडां वरवीं म्हजो चाकूर तांकां बुनयेवंत करतलो. देवाचें उतोरें. हे देवाच्या उतराक जबाब जातलो. मन्नाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय म्हणुया. हांव म्हणटलों म्हजें जिवीत अजून अर्दें सोल्लें ना. तरी म्हाका वचूंक जाय. म्हजी उरलेलीं वर्सां नरकांत काडचीं पडलीं. जबाब.
हांव म्हणटलों जिव्या मनशाच्या देसाक आनीक हांव सर्वेस्पराक पडोवचो ना. हे पृथ्वीचेर जियेतात तांचे मदले आनी कोणाकूच हांव देखचो ना. जबाब गोरवां राखण्याच्या तोंबू वरवीं म्हजो तोंबू बाल्लो पयस काडून उडयलो. विणप्या वरी म्हजें जिवीत रेवडिताय, बनविरेंतलें तें कापून उडयताय. जबाब सायबा, तुजे खातीर म्हजें काळीज जिवें आसतलें. तुजेच खातीर म्हजे भितर प्राण उत्तरलो. तूंच म्हाका बरो करताय आनी जिवो सांबाळटाय. पिडा काडून म्हाका भलायकी दिताय. जबाब शुभ वर्तमानाक पुरी रावया. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाच्यो घेतल्यो. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून म्हणलें, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी वजाच्या भाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाच्या क्रिस्तांव भाव भयणांनो, आयचो दीस आमी पेटयता आनी मागता पिडेवंतांक आनी कश्टवतले. कोण पिडेवंत, कोण कश्टवला? तूं, हांव, आमी सगळीं. कोश्टांनी जेजूक एकवटून रावूंक परवाशान आमी जिविताची यात्रा चालू दवरया. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, इस्रायल प्रवादी दूख भोगतल्या चाकराची खबर करता. हो दूख भोगतलो चाकर एक देवाचो सेवक. तो देवाचे पोरयेचें दूख आपणाचेर घेता आनी तें आपूण सोंसता. ताच्या कोश्टा वरवीं देवाचे पोरयेक सोडवण मेळटा. नव्या करारांत हो दूख भोगतलो चाकर दुसरो न्हय, जेजू. मनशा कोणाचे सोडवणे पासत जेजून कोस सोंसले, कुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. आमी म्हणटा न्हू, तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. भाग्यवंत पावलो म्हणटा, ताचे मोहिमेची भागीदार आमी जातले जाल्यार ताच्या कोश्टांची आमी भागीदारां जावंक जाय.
ताचे मोहिमाची भागीदार आमी जातले जाल्यार आमी एकामेकाच्या कोश्टांची भागीदारां जावंक जाय, एकामेकाच्या कोश्टांत वांटो घेवंक जाय. आयच्या पयले वाचपांत आमी हें आयकलां आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गायक पेकले, त्याच्या गायांक लागून आमचे गायक पेकले. आनी म्हाका उगडास येता न्हू, जेजू खोशाक मोडटाना एक सैनीक आयलो आनी भालो घेवन त्याच्या कुशीक मारलो. आनी कितें जालें? रगत आनी उदक भासवलें तेचे कुशीन, ताका घाव केलो तेणें, त्या सैनिकान मारून ताका घाव केलो आनी तितूंतल्यान रगत आनी उदक येयलें. आनी ते तो पळयतालो ताका आनी ते उदक आनी रगत ते दोळ्यांचेर पडलें. आनी कितें जालें जाणें? तो बरो जालो. तो सैनीक ताचे दोळे बरे नासले दिसता, तो बरो जालो. आनी ताणें कितें म्हणलें जाणें? घडलां तें पळोवन, म्हज्या जिवितांत घडलां तें पळोवन सोदपोतीन देवाची वाखाणी दिवन म्हणलें, खऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. हो ताणें मारलो तो म्हणटा, खऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. वय ताच्या गायांक लागून आमच्या गायक पेकले. वय जेजू बरो गवळी, जेजू बरो करना, जेजू आमच्या बरोबर येवंक सोदता, आमकां बरें करूंक सोदता. मोगाच्या भाव भयणांनो, संवसारांत जियेताना आमी कोश्टां, अडचण्यांक आनी पिडेन सांपडटा, भारान चेपता आनी कुडीनूच वय. पूण आत्म्याचे वाटेनूय देखून आमचें जिवीत आमकां जोड जाता. जेजू आमच्या बरोबर चलून आमचो भार आपणाचेर घेता आनी आमचें जिवीत सोंपें करता. आमच्यान म्हणून येता ना, even if I should walk in the valley of darkness, no evil would I fear, for you are there with me. You give me hope for my earthly journey. जेजू आयज तुका म्हाका जी पिडेंत आनी कोश्टांत आसात, सांपडल्यात, आमकां म्हणटा, तुमी सगळीं म्हजेशी येयात, म्हजें जीव तुमचेर घेयात आनी तुमकां हांव समाधान करतलो. बैलांची गाडी पयल्या जाती, दोग बैल आसतात आनी बैलांचेर एक लाकूड घालतात, झूम, आनी ते घेवन वयता. एकल्यार घेतलें बरें जोड जावपाचें, दोग जाणी घेतल्यार मातशें आवूल जाता, सोंपें जाता. वय दोग पाडे, दोग बैल तांच्या माथ्यार जीव घेतात. एके वटेन आमी म्हणूं येता, जेजू आमचें वजें, आमचो भार आपणाचेर घेता आनी ताच्या बरोबर चलता आमचे बरोवासाचे पिकोवणेची यात्रा आमी करता. आनी एक दूख आहा, पोस्ट आहा, जायतें आहा आमचे कडेन. आनी केन्नाय कवर जाता, केन्नाय पेकता, केन्नाय लांब जाता. आनी कितें जाता जाल्यार आमी सदांच कुडाक धरूंक जाय, आमी जेजू बरोबर ही यात्रा करूंक जाय. हें कोंत आसा, कोंत. आमी मंगळारा दीस आनी शुक्रारा दीस कोश्टांचे मिस्ताराचेर नियाळ करता. आनी कोश्टांच्या मिस्ताराचेर नियाळ करतना कितें जाता, आमी जेजून जितले कोश्ट सोंसले त्याचो आमी नियाळ करता. त्याच्या कोश्टां बरोबर आमचें कोश्ट, आमचें दूख, आमचें दुयेंस आमी मागता. मंगळारा दीस आनी शुक्रारा दीस मागोया, सदांच आमचे कोश्ट देवान हलू करचे म्हूण. तितून आमी आमचे टेन्शनां, कोश्ट सोंसपीताय आनी आमचो पेज आनी आमी देवाच्या सांगाता, आमी ताच्या बरोबर चलता, आमची यात्रा करता आनी दिसपटो आमचें दूख सूख देवा बरोबर वता.
पाच आज्ञे आजच्या जिवितान जायत्या जाणांक ताणें बरें केलें, जायत्या जाणांच्या कोश्टांनी ताणें तांकां आदार दिलो, तेंको दिलो, वजें हलकें केलें, न्हय फकत आपल्या जिवितान पूण मेल्या उपरांतूय. आयज पासून पांच आज्ञा जायत्या लोकांच्या कोश्टांनी भाग घेता आनी तांकां हात दिता, तांकां तेंको दिता. हेरल्ड पेपर न्यूज पेपर येता, तेचेर जाल्यार जायतो लोक एका पानाचेर वयता आनी पळयता कोण मेला आयज, कोण भितर केदें आहा, आनी भितर म्हणटात रेस्ट इन पीस. सवस काय पेवले पुरो म्हूण ते मेलेल्या मनशाक. काल आमचो एक भाव पाद्री म्हजो कंपेनियन फादर लॉरेन्स सुकोर फेर्नांडीस काल बोमाई मेलो तो. देवान ताका आपयलो. तोय म्हज्या बाराबरचो म्हज्या वर्सांचो 75. हांव 75 जाता आयज. तो काल मेलो. ताच्या आत्म्याकय मागोया रेस्ट इन पीस. हांव हें कितें सांगूंक सोदता, पांच जाल्यार 98 वर्सां जालीं मेल्या. आमी म्हणटा न्हू ताका रेस्ट इन पीस, ताका रेस्ट इन पीस, ताका रेस्ट इन पीस. पूण पांच जाल्यार लागून 98 वर्सां जालीं पूण ताका रेस्ट ना, ताका रेस्ट इन पीस ना. कित्याक? कित्याक जायतो लोक ताका बेजार करता, ताच्या लागीं मागता, म्हाका होलें दुयेंस आहा, म्हाका होलें दूख आहा, म्हाका बरो कर, म्हाका बरो कर. हांव जाणें बेंड्रा आसतालो आतां फादर आग्नेल आश्रमान, आनी थंयसर आयतारा दीस पाडगल्याच्या दीस पळोवप न्हयना जाता. सकाळीं 7 बाबा ते सांजे निमणे जाता 7:30. जायतो लोक येता, जायतो लोक, आनी कितलो लोक येता न्हू, आनी ती मागतात पाडगल्या वयशी. एक तातूंत इमाज आहा, आनी थंयसर जाणें गुजराती लोक अदीक करून हिंदू भाव भयणां कितें करतात, आपणाचो पालो घेतात न्हू आनी पाद्याच्या कानांत कुकीज सांगतात. कितें सांगतात? तेंचे दूख, तेंचे कोश, तेंचे प्रॉब्लेमां, तेंचे तकलीफ ते सांगतात आनी वयतात. सकाळीं सांगतात ती भास सोदतात ही गुजरातान येवपाक. 3 पावतात आनी मागीर 9 जाल्या उपरांत मागीर ती वयतात. जायते लोकांक न्हू जायतें बरें जालां. हांव बरो जालो ती म्हाका तो लोक सांगता कितें, फादर म्हज्या शापायन म्हाका हाडलेलो हांगा, आतां तो जालो शापाय आनी तो तेजे बरयेन हाडटा. कित्याक? ताका जाणें इतलो दाट मोग लागला ताका पांच आज्ञेलाचो. ते कितें म्हणटा, पांच आज्ञा म्हणून आग्नेल बाबा म्हणटात, आग्नेल बाबा. आनी ते मागतात आनी धांवन धांवन येता. एक फावट कितें मेवलें न्हू मागीर ते इसोतात येवपाक. काम जालें वयच मेलो म्हणटात न्हू. पूण कितें केन्नाय दुयेंस जालें धांवन येतात बेंड्रा बँड स्टँड मागोवंक पांच आज्ञेला मदेशी. एक तुमकां सांगता, एकलो मनीस आसलो ताणें रविंद्र राज्याध्यक्ष म्हूण ठाणेचो तो. ताच्या भावाची बायल ताणें कासा जालेली 8 वर्सां जालीं आनी 8 वर्सां जालीं ताका भुरगें ना. आनी तो मागता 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 पूण ताका बोरवास जालो. बरो बावट आसलो आनी बोरवास जालो. एक दीस जरूर म्हज्या भावाचे दुयेक जीव भुरग्यां दितलो मागत रावलो. क्रिसमसाच्या दिसा पासून येयलो ते मागणी करून. आनी गेल्या ऑगस्टाच्या म्हयन्यान 15 इंडिपेंडन्स डे तो एक बरी खबर दिवंक आयलो. कित्याक म्हूण कितें म्हूण बरी खबर दिली? देवान भुरगें दिले, भुरगीं दिली. गॉड गेव देम ट्विन्स. जब ईश्वर देता है तो छप्पन फाड़ के देता है. जो दिता तेन्ना भरपूर दिता. मागणें केलें तेणें, बोवाळ दवरलो तेणें, बोरवासो दवरलो आनी मागलें. एक
जायत्या लोकांनी जायत्या दिला आणि ती पॅटिशनां बरयतात पॅटिशन इतली पॅटिशनां सुमार इतली पॅटिशनां आणि थंय न्हीद पडटली पादांतल्याला वेर विल ही गेट रेस्ट इन पीस पूण तो एकदम खोशी कित्याक हांव कितल्या जाणां जिवितानूच मेल्या उपरांत पासून हांव कितल्या लोकांक वचप मागता आनी कितल्या लोकांचो पोस्ट फोलो करता आयज तुमी येयल्या कारणान आमी सगळीं येयल्या कारणान आमच्या जिवितांची जायते दूख आहा पोस्ट आहा आमकां पयलीं प्रॉब्लेम आहा आमी नको कितें करपाचें आमकां जायते सोंसचें पडटा आमच्या घरा गोश्यांक लागून आनी कोहल्या प्रॉब्लेमांक लागून आनी आमी नको कितें करूंक जाय तें जेजू सांगता मोजेशी म्हजें तुमचें घेयात हांव तुमचें दूख लायट करता कम टू मी ऑल यू आर ओवर बर्डन एंड आय विल गिव यू रेस्ट मोगाच्या भाव भयणांनो मागोया पादांतल्या उद्देशी देवा लागीं आमचें दूख आमचें कश्ट आमचें दुयेंस देवान बरें केलें आनी मागोया आतां हें 98 वर्स न्हू आतां 100 वर्सां आमच्या आदी मागोया खतखत्यान मागोया पादांतल्याक आतां मान मेळ्ळे सगळीं बी रावया आनी आमचे गरजो आमचे कश्ट आमचे दूख देवाक सांगोया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पिडिवंतां आनी दुखो सोंसतल्या सोबे किरीत हुस्को दाखोव वेळार तांकां भेट दिवं देवाच्या उतरांच्या आदारान तांचो बोरमासो वाडोव तांकां देवा बापाचो आदार मागया तुमच्या ओरां मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा ह्या मिसान भाग घेवन जायतीं आमची पिडेवंत आनी दुकान कुसदवतली बाबा भयणां हाजीर आसात बाबान तांची सोबे आपली दया दाखोवन तांकां पेपोवणी फावो करूं म्हूण बापा लागीं मागुया तुमच्या ओरां मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा पिडेवंतांक आदार दितली आमची बाबा भयणां भोव करून दोतोर नर्सी आनी हेर कोणची जी तांचो सांबाळ करतात तांणी पिडेवंतांतल्यान जेजूचें रूप पळोवंक आनी सेवेच्या आखरेच्या मनान आपलो वावर करूंक तांकां देवाची कृपा मागुया तुमच्या ओरां मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा मानेवंत आग्नेलाची देख घेवन आमी कश्टांक बाबार्थाचे नोदरेक पळोवंक आनी आमी कश्टोतांव तेन्ना जेजूक एकवटून रावन आनी कश्टांक उद्देशीत सोडवण आसा हें बाबार्थाचें सोद तिरायेन समजूंक आमकां देवाचो आदार मागुया तुमच्या ओरां मोगान आमच्या मागण्यांक दी बाबा थोडोच वेळ आमी आमचें दूख आमचे कश्ट आमची प्रॉब्लम्सां जेजूक सांगोया सायबा ही आमची मागणी आयकून घे आमच्या कश्टांनी आमकां सोसूंक करपा दी आनी जेजू बराबर आमी दुकान जावं सुखांत फुडें वचूंक आनी आमच्या जिवितांत आमी हे अनुभव करूंक की तूं आमकां बरें करताय आमकां बरी साव दिताय बरी भलायकी दिताय
आनी आमच्या सांगाता चलताय म्हणून हे आमी मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूर वेदांत देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव दयाळ बापा, आमच्या जिविताची दर एक घडी तूं चलयताय. भलायकी आनी पिडा तुज्या हातांत आसा. ह्या बलिदानांत जेजूच्या कोश्टा मरणा बरोबर पिडेत आसलेल्या आमच्या भाव भयणांचे पिडेत आसलेल्या आमचे भाव भयणांचे कोश्ट आनी दुखी आमी तुका भेटयता. जशें तांचे पिडेक लागून आमचेर आघात आयलो तसो तांकां मेळ्ळले भलायके खातीर आमकां संतोश भोगूंक हे आमी आयज मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, स्वर्ग पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, स्वर्गकारी आनी स्वर्गकारी जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अमर शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां. पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो पारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंगार मारेचे उजोरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर गोरसाक आपले हात पिस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जय करून पुनर्जीवन कोण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळली आनी एक पवित्र पौजा तुका जोडून घेतली. देखून आतां देवदूत आनी समेत भक्त सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. So
बापा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक लागून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं की आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन पोस्ट मरून सुजुपेच्या आदी ताणें मुडो घेतलो, तुका देवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान घेवन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुम्ही सोमेस घेयात आनी हातूंतलें पियात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक कोरालाचें हें रगत, पातकांचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक पुरात. पुनर्जीवनपणाचो बरो सोदून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां चेश्टा कथीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडसुळीक मुखामळ पडोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार बरे देवाचे माई सांगाती भाग्योन जुजे तिचो भोव निर्मळ पोती भाग्योन दरदुतां आनी सोरकाळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्ग वेला बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका, सासणाच्या सासणा. जेजू शिकवलेले मागणे आता आम्ही आंकवार बरे बरोबर पागामेला बरोबर सगळी एक फामील कशी आमच्या दुकान सुखान आमी जियेता. आमकां घोटाय दिल्या पुरो म्हूण, आमकां दिसपटो विराज दिल्या पुरो म्हूण आनी आमकां सगळ्यांक भोगशिल्या पुरो म्हूण आमी देवाक ते मागणे उबारुया. सगळी आमच्या बापा तुझी खुशी स्वर्गात जाता, तुझी संवसारात आसा.
सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत आमकां सवस खायली स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बरवासन अप्रेखता तर आमकां तुजे उदार कापोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतली वाटाय स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक घडली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिसता आनी तुजे खोशेपरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक स्वाम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया वो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी Be
जेसू आमचे काळजान आयिल्लो आसा एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया काळजान आयिल्ल्या जेजूक बीन वाचुया आमच्या पिळयेंत आमच्या कश्टांत देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया प्रार्थुया दयाळ बापा आमचे सोडवणे खातीर फारीक केल्ल्या मोलाचो उगडास काडून आमच्या कोयरी जाल्ल्या भाव भयणीं पासत आमी तुजी काकूत मागता तांचे बांदपास तुटय अशें ती स्वतसान तुजी सेवा करूंक आनी आमी समेस्त प्रमाणीकपणान जियोंक पावूं हे आमी आयज मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान बसुया आनी एक इश्टानो तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवन कार्यापिलाच्या दोंगरार तुमी जायतीं जाणां आयिल्लीं आसात मानयोग आंगणाच्या पांयाशी हे पवित्र जाग्यार तुमी आसतना इश्टानो देवा तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वांगड धंद्याचेर उपट भेडसावां घालची म्हणून आमची खांती मागणी कांय कळोवण्यो तुमच्या किरीत इतिहासा पासून दिसा तुमच्या आमच्या ऑफिसान घेवूंक येता इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी 2026 ती विक्रेक आमच्या पुस्तक शाळांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्कान मेळटा आमचे पिलांचे सेमिनारी भुरगे शिंकतले तुमच्या तांच्या शिंकपाक आनी आकारणीक आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार बसीस डेस्क ऑफिसान मेळची तशेंच आमच्या ऑर्फनेजीन शिंकतल्या अनाथ भुरग्यांक आदार करूंक सोदतल्यांनी आमच्या ऑफिसांत वचून मेळचें आयज नोव्हेंबराची 18 तारीख 9:30 मीस किरीत पिडेवोता पासून भेटयल्ली आसा तातूंत तुमसार मीस आनी पवित्र तेलाची मागणी आसतली तुमच्या घरांनी पिडेंत आसलेल्या तुमच्या आवय बापायक बाबा भयणांक हाडात व्हीलचेअराची सवलती आसतली आयज नोव्हेंबराच्या 18 तारखेर सकाळी 9 ते 12 वरां मेरेन बांबोली गोवा मेडिकल कॉलेजीन ब्लड बँक हाचे सहकारान पिलांची संस्था आनी लविंग हार्ट्स गोवा ब्लड डोनेशन कॅम्प आमच्या मिशन सेमिनारींत चलयतले तुमी ह्या बऱ्या वावराक आदार दिवचो म्हणून आमची मागणी अंडरस्टँड वॉट वी सेलिब्रेट ह्या पुस्तकार पवित्र दिसाचे भाग आनी दिसाची भेटेन कसो वांटो घेवचो हाची माहिती दिल्ली आसा तुमचे लागीं आमी मागता हें पुस्तक विक्रेत घेवन तुमी पवित्र दिसाची भेटीची समजणी घेवची तशेंच मानव आंगणाच्या जिविता वयर आदारलेली दुसरी पुस्तकां आमच्या पुस्तक शाळांत आसात तुमी व्हरून ती वाचची आमच्या पिलार संस्थेचे एक मासीक फादर मिरुस्कोल आनी एक सातोळे वावराडेचो इश्टूच वाडा केला ताचेर आमच्या विसावाच्या वावराची खबर आनी तरणाट्यांक मार्गदर्शन तातूंत मेळटा आमच्या ऑफिसाचे भायर कावंटर आसा तुवें ती घेवन तुमच्यान घेवून येता वो वर्साक फकत 250 रुपया भरून सबस्क्रायब करून आमच्या झेवियन पब्लिकेशन सोसायटीक तुमचो आदार दिवंक जाता नोव्हेंबराचे 20 मानव आंगणाच्या दिसाक सांजचे 8 वाजता फादर आग्नेलोस कॉलाच्या हॉलांत फ्री तियात्र आसतलो ताचें नांव बोरवोसो आमकां फटयना बरयणार डॉमिनिक कार्वालो सगळ्यांक आमंत्रण आसा तुमकां कोणाकूय पेंडलाचो कोर्स दिवंक खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत दिवची मोगाळ इश्टलो देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना आयज रितिना फेर्नांडीस वास्कुटान अशें सांगूंक लायता
हांव बरी पासार जायनासली देखून वैजाक मेवली. वैजान ECG आनी स्कॅनिंग कोत्तून सांगलें की म्हज्या किडनीक फातर आसात आनी 2 शिरांक ब्लॉक देखून ऑपरेशनाची गरज. हें आयकून म्हजी राकांत आयलो. मानिवंत आग्नेल म्हाका सदांच आदाराक पावता म्हणटूच हांवें मानिवंत आग्नेलाक म्हाका ह्या विघ्नांतलो ऑपरेशन करिनासतना बरें कर म्हणून भावार्थान मागलें. दुसरे फावटी ECG आनी स्कॅनिंग कोत्तूच सगळें नॉर्मल मेवलें. हो व्हड उपकार मानिवंत आग्नेलाचे वरवीं देवान म्हजे कांय केल्लो आसा. मानिवंत आग्नेलाक चड दिन वाचता आनी बेगीनूच साताचो मान फावो जावंक मागता. हो इश्टानो, भावार्थान केलेले मागणे आनी भावार्थान केलेले मागणे देव झिरून आयकता. आयज आमी आमचेय आवडी, आमचेय प्रश्न, आमच्याय जिवितांत आयिल्ले दुयेंसां तुफानां घेवन हो पिलारचो दोंगर चोडलेले आसा. आमचो भावार्थ जाणुया. ह्याच भावार्थान जी मागणी आमची आसा, जी इतेसव आसा, मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन देवा बापाच्या हातान घालुया. आनी इश्टानो, आमचे पासत मागतना जायते जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायना. तांचोय उगडास करुया, तांचे पासत मागुया. हे भाशेन मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान मेळचे खातीर मागुया. तरी सगळीं ते सवायकाय करुया आनी वेळार आमी सगळीं उबी रावन मानिवंत आग्नेलाच्या नोवेलांत भाग घेवया. उबी रावया. उपकार मेळोवंक मागणे. सोडपदवेदार देवा, आमच्या स्वर्गींच्या बापा, आमचे सरवणे खातीर तुजी मानव दिलवाशी मोलान आमी वळखता आनी तेच खातीर तुज्या वेंचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओर्चुरे लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मागता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी बरी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिवंत आग्नेल एक नामनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिवंक आसता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवन पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतल्यान मागता. तशेंच आतां मानिवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या उलोवपरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज भावार्थान माग. एक गुणाकोशी फावो कर म्हूण विनयता. मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळोवंक मागणे. ओगणीत आपलीच्या देवा, सोडपट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणांत उपकारता जाल्यार मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सुरेचे इगोर्चेचे उगड परगटणे उदेशी मागता आमच्या सोनिया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. मी सोडतोच पिळवताचे मागणे इगोर्चेन जातले. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमकां सगळ्यांक आशिर्वाद दिवं. जेजून आमकां सगळ्यांक, तुका म्हाका आमकां सगळ्यांक पेखवणी दिल्या. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.